आयचो पत्रकारांक आपोवपाचो आनी सांगपाचो कारण म्हणजे पेडणे नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष नात्यान मी आयज दोनपरां पेडणे आमचे पालिका संचालक पणजी थंय वचून रिजायन दिली मी आनी आमचे उपनगराध्यक्ष दोगांनी. म्हणजे आमच्या अंतर्गत भितर ठरल्या प्रमाणे आमी आयज आमचो रिजायन दिलेलो आसा. त्याच पद्दतीन म्हाका जो नगराध्यक्ष म्हणून सगळे आमच्या पालिकेचे सगळे नगरसेवक, सगळे नगरसेविका, तसोच आमचो पेडणे मतदारसंघाचो आमदार यांनी म्हाका बऱ्यापैकी सहकार्य केलं. यांच्या पाठिंबान मी बऱ्यापैकी म्युन्सिपाल्टी चलोवंक शकले बऱ्यापैकी. तसोच आमचे गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री, आमचो पार्टीचो अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे, तशेंच विश्वजीत राणे अर्बन मिनिस्टर यांनी म्हाका बऱ्यापैकी बऱ्यापैकी म्हाका म्हणजे हेल्प केल्लो आहा. किंवा जो जो ज्या ज्या वेळार तेंची म्हाका सहकार्य म्हणजे कसली गोश्ट जाय आसली ती बऱ्यापैकी म्हाका म्युन्सिपाल्टी म्हणान तेंचो म्हाका बऱ्यापैकी फायदो घेवन पडलेलो आसा. तसोच म्हाका आमचे पेडण्याचे नागरीक म्हण किंवा सगळे म्हाजे वोटर म्हण जेंच्यांनी म्हाका पयलीं नगरसेवक केलो, उपनगराध्यक्ष केलो आनी आतां नगराध्यक्ष केलो, खऱ्यांनीच म्हाजे वोटर आहा. तशेंच जे आमचे पेडण्याचे सगळे बांधव आहा तेंचे खऱ्यांनी मी धन्यवाद केले म्हणटे की म्हाका एक वर्स म्युन्सिपाल्टी सांबाळून दिली. तशेंच आमचे आमचे म्युन्सिपाल्टीचो स्टाफ